प्रणाम मुझे नाव जेनिफर रोड्रिगस भटकल डिनरी समस्या फिरगस अपर कासारकोड हमें विंसून काड़ो सांत सान फ्रांसीस आसीसी कर मका आसूं हाँ समाधान हातीर हीं उतरां जावन आसा सान फ्रांसीस आसीसाची सान फ्रांसीस 1180 आनी 2 इस्वीन इटलीच्या आसीसी मुळ्या गांवांत एका ग्रेस्त कुटुंबान जल्मलो तो सबब पय जवळांचो व्यापारी जावन आसलो ग्रेस्त काये वरवीं तो संवसारी वस्तूंक लब्धलेलो वायट संवयेक संपडलेलो मनीस जावन आसलो पूण एक पावटी पेर्जिया विरोध सुजतना तो वेरीच्या हातान संपडटा आनी एक वर्स बंदडेंत रावता थंय तो आपल्या जिवितावय नियाळ करता आनी ताका विविध दर्शनां लाबतात अशें तो एक नवो मनीस जाता आनी उपरांत जायतो वेळ मागणेंत खर्चिता एक पावटी तो सांधामियनाच्या इगर्जेन मागणें करनासतना ताका एक ताळो आयकता फ्रांसीस उठ मुझे घर पोरचार आसा तें नव्यान बांद हें आयकून तो आपल्या घरा वेता आपले बापायशीं मोलादीक वस्त्रां घेता ते विकून दुडू इगर्जेक दिता पूण हें पळयलो तसो बाप तशें रागार जाता आनी ताका बिजपम कर व्हरता थंय सान फ्रांसीस आसीसी दुडू आनी आपले वस्तूर सयत आपले बापायक दिवन विणगोस चलता आनी एक सादी आनी सादेपणाचें जिवीत तो जियेता अशें तशें हें जिवीत पळयल्ले सबार जण ताच्या फाटल्यान येतात अशें प्रारंभ जाता फ्रांसीस कन्मेळ आमच्या संताची एक वर्तो गूण जावन आसा तो प्रकृती प्रेमी जावन आसलो तो प्राणी पक्षींक सूर्याक चंद्राक भावा आनी भयणी म्हणून उलो करतलो आनी तो प्राणी पक्षी कडेन उलयतालो आनी ते ताका आयकतले अशें संवसाराचो पयलो जिवाळ गर्दनाचो केल्लो गोठो केल्ल्यो श्रेयी आमच्या संताक वेता अशें 1220 आनी 4 इश्वेन एका उबार दोंगरार 40 दीस उपासपरीत मागणें करनासतना ताका एक दर्शन लाबता आनी ताणें आशिल्ल्या प्रमाणें ताका सोम्याचे पवित्र 5 गाय आपल्या कुडीर घेवनशी भाग मेळटा अशें सोम्याचो 5 गाय आपल्या कुडीर घेतिल्लो पयलो सांतो जाता अशें 1220 आनी 6 इश्वेन ऑक्टोबर 3 तारखेर तो मरण पावता आनी ताच्या मरणाच्या 2 वर्सांनी म्हणजे 1220 आनी 8 इसवी ताका सांत म्हूण पाप साहेब ग्रेगोरी नवो पासारता अशें इतलो महान जिवीत जियेलो सांत ताणें जायत्या जावपां केल्यांत आनी ताणें तबळ सुरू केल्लो फ्रांसीस कन्मेळ आतां सगळ्या संवसारांत विस्तारला आनी जायतीं भावां भयणी आमचे मदीं सेवा दिवन आसात इतले वर्ते संतांक आमकां फोव केल्ल्या खातीर देवा कमी अर्घान दिव्या आनी तशें मेटांनी चलूंक प्रयत्न करया देव बरें करूं